Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Despite opposition from civic society, Sunburn on track to be held in Goa later this year after being backed by politicians. Environment Minister clashes with media once again. This time accuses some reporters of mischievous reporting. And now for the news in detail. Despite opposition from locals, it looks as if Sunburn will happen in Goa this year. The organizers had made big statements that they would not come to Goa again and had even not held Sunburn here. But now, it seems as if they have had to eat humble pie and trying to return to the state with the blessings of politicians and the government. Here is what the MLA in whose area the event is proposed to take place has to say on the issue. Please watch. पयले सुवातेर हो सनबर्न म्हणटा तो कितकीशींच वर्सां गोंयांत जाता. हांव जेन्ना 2010-11 मिनिस्टर आसलो तेन्ना टुरिजमाच्या अंडर हांवेंनूय तेन्ना परमिशन दिलें ना. तेन्ना कांदोळे जातालो. मागीर त्या टायमार त्या ठायच्या टायमार लोकांनी कांय प्रमाणान हें केलो म्हणून तो शिवोले हांगा गेलो, बागान गेलो. आनी आतां आजून हांव नको सारको आहा काल टुरिजम मिनिस्टरानूय स्टेटमेंट केला जो पर्यंत लोकल बॉडीचे NOC गावना, जो पर्यंत जाग्याची NOC गावना तो पर्यंत आपले परमिशन ना. आतां तेंचे कडेन परमिशन आसा काय ना ते आमी नकळे. पूण जे थोडे कोण आपले युट्यूबार आनी कितें घालता दिता आमचो विरोध बी म्हणून हें सारकें ना हें हांव सांगूंक शकना. पूण जरी आसलो जाल्यार तेजेर विचार करपाची गरज आसा. आनी आसलो जाल्यार आमकां लोकांक कितें त्रास जातलो होय विचार करपाक एक लक्षात घेवंक जाय. सनबर्न हो जो आहा पळय तो मतदारसंघान लोकलान जशें आतां खंयची गव्हर्मेंटाची समीट आसलें आनी कितें आसलें जाल्यार डेव्हलपमेंट आतां G20 आसलें तेन्ना रस्ते आनी कितें बरें चकचकीत जाता आनी कितें काम करता. तसो सनबर्न जाता म्हणटा तशें कांय जायना. मतदारसंघात तेजो तितकोसो फायदो आसना. तो 3 दिसां खातीर सगळें आपलें सामान हाडटलो, इन्स्टॉल करता, 3 दीस जाले की ते घेवन वयतले असलो टुरिजम सेक्टराक जावं बाकीच्या ही उलाढाल आसता, काम गावता. जावं जशें आमी टुरिजम गोवा टुरिस्टीक स्टेट आनी जगार फामाद आसा तेन्ना ह्या सनबर्ना खातीर जगा वयले लोक येता, बाकीच्या राज्यांचे देशांचे लोक येता. तेन्ना जरी बेश्टेच आपले कोण चूक जाणा आपल्या मना प्रमाणे कितें जायना तर तो बरोबर न्हू हें अशें उलयता पळय तें हांव तेंचेर कमेंट्स करिना. पूण जेन्ना समज लोकल बॉडी आसली कुंभल्यादीन जागो दिलो जावं प्रायवेट कोणी आपलो जागो दिलो तर तेन्ना मागीर पळोवपाचो. Two coastal MLAs, including ministers, have backed the EDM event even as the environment minister that says he has not received any proposal yet. आम्ही काल सांगला मरे की साऊथ गोवा व्हडलो तेजेर बोबाव आहा. साऊथ गोवाचे लोक जो जर म्हणटा सनबर्न नाका तेंचेर फोर्स कित्याक करप? ऑर्गनायझर वॉन्ट्स टू हॅव इट इन साऊथ, द पीपल डोंट वॉन्ट. इफ पीपल कम एंड ब्लॉक द रोड्स when the sunburn is going to happen, on the day of sunburn it is going to be a disaster for the government also and tourism also of the state. So tourism is a backbone of our state. The economically it is our backbone, so it cannot suffer a setback. Always sunburn used to happen in North Goa, But you are ready to take let the organizer decide where he wants. He gets the NOC of the land. As a coastal belt MLA, my support will always be there for a clean sunburn. Again, I am very specifically telling for a clean sunburn. जर वर्क डेन्स एरियेन जाता म्हणजे आतां कालांगूट सारकेल्या बिजी हितून टुरिस्टीक ट्रेकींग जाता आनी तांकां समज थंयसून हालोवपाचो खंय दोंगरा सायडीक वचपाक बिचपाक जाय. कारण हे तेंचे कितें आहा तेंची हाडून उबी केली स्टेजी उबी केली आहा तशी घेवन येयले. ते डॅमेज कांय करिना. डॅमेज म्हणजे कितें ते लेवलींग करचें ना जावं स्ट्रक्चर बांदचें इममुवेबल म्हणजे बिल्डींग बांदतले आनी कितें असलें कांय ना. म्हणजे डॅमेज करून ती एरिया डॅमेज करून वयतले अशें ना. इट इज टोटली मुवेबल कशें म्हणजे इन्स्टॉल केलें गेलें. 3 दिसाचें हें आसता. तेका सुप्रीम कोर्टा प्रमाणे कितें 10 पर्यंत टायम आसता सावणाक. आतां आमचे असे कितकेशे प्रकार आहा की
साऊंड आसता सगळें आसता. स्पेशली एक मोठो इव्हेंट आनी मोठ्या प्रमाणान थोड्या प्रमाणात कोणाक फामातूय जाता आपणे विरोध केला आपूण करतले आहा, पूण त्या मनशांची म्हणजे आपली पार्श्वभूमी, आपुणूय ह्या पदार रावलो, आपुणूय जेन्ना सरपंच आसलो, आपणे कसले प्रोजेक्ट हाडले, कोणाक घरां बांदूंक दिली CRZ, मागीर NGT ती कशी मोडूंकची पडली, जे जाल्यार बांद बीन आसले, बांदा वचून सामान येलें तांकां दिलें, बांद मोडून घातले आनी मागीर WRDसून आमचे कडसून ते बांद करून घेवप. आं See, as far as the environment department is concerned, we have not received anything. So I really don't know when sunburn is being held. Dylan Rodriguez and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. The issue of garbage is becoming a constant headache in various parts of Karapur Sarwan. Residents grappling with garbage heaps strewn across roads are urging the concerned department to act promptly. Here's our reporter Mahesh Govekar with the full story. रोड सायड गार्बेजीचो प्रॉब्लेम जो आसा तो मोठ्या प्रमाणात वाडत आसा. आमी सध्या वाठार सर्वण एरियेन आसा आनी तुमी पळयतात की हो जो मेन रोड पिचोलीम सांखळी, तुमी फाटल्यान हांगा पळोवंक शकता की हांगासर मोठ्या प्रमाणात गार्बेज उडयल्लो आसा. प्लास्टीक आसा, तशेंच तितून कपडे आसा, वेस्ट कपडे जे आसा ते बी उडयल्ले आसा. तशेंच फुडें जे आसा थंय सॅनिटरी पॅड्स उडयल्ले आसा रस्ते सायडीकूच. हेका लागून जी रोगराई आसा ती मोठ्या प्रमाणात वाडपाची शक्यता आसा. जे सॅनिटरी पॅड्स आसा तातूंतले रोगराई म्हटल्यार सामके वेस्ट जे आसा तो भायर उडोवंक जायना असो लोकांनी. थंयसर सामको जे लोक फुडें गांवांत रावतात ते थंयसर बसीक रावतात आनी त्या जाग्यारूच हे गार्बेज क्रिएट जाल्लेली आसा. तातूंत रोगराई पसरपाची शक्यता आसा. लोकांनी मागणी केल्या की ही जी पंचायत आसा ह्या वाठारांत, कारापूर सर्वण पंचायत, आनी कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. तशेंच जे गार्बेज उडयता तांचेर कडक अशी कारवाय करून तांकां फायन मारपाक जाय. कमीत कमी 5,000ची तरी फायन तांकां मारपाक जाय. हांगा पंचायत काम करता पूण जे रोड सायड गार्बेज क्रिएट करता लोक तांकां समजना. ताका लागून ही गार्बेज आमकां दिसता की आमकां सगळे कडेन दिश्टी पडटा. गोंयांत पळयत जाल्यार आमी कितलीं वर्सां जालीं सरकारा कडेन मागणी करता कचऱ्या संबंदीत. आयज कचरो हो जो आसा इतलो कचरो वाडलेलो आसा. प्रत्येक शहरान प्रत्येक खेड्यापाड्यान हो कचरो आसा. सरकार म्हणटा कचरो आमी नियंत्रण ठेवला, पूण सरकारान नियंत्रण ठेवलें जाल्यार हो कचरो पयर साफ परत उडयता, परत जाता आनी नाका ती घाण कचऱ्याच्या सामके सायडीक उडयतात. ती पॅड्सां आनी कितें हें जें आसा ही रोगराई निर्माण जावपाची शक्यता आनी भंय आसा. तेन्ना कितें जाय तें कळना. हे डेंगूचे जर वाडत गेला, आयज हो कचरो जर पळयलो जाल्यार सगळे वटेन कचरो आसा. बंद गोंयांत भर कचरो आसा. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागणी करता की ह्या कचऱ्याचेर कडक सामको उपाय काडचो आनी तांकां फायन घालची. ना जाल्यार रस्त्याचेर CC कॅमेरा लावतो, तेचेर सरकाराक सारकें कळटलें कितें बाबा ते कचरो कोण उडयता. 2 व्हिलरान घेवन येतात ते उडयतात चल्ले. हेजेर कोण कारवाई करीत ना. आनी मेन रोडाक म्हणजे चड मेन रोडाक जाला. आज पळोवंक गेल्यार सगळ्याच मेन रोडाक आज खंयच पर्यंत हेचें हें ना. खंयच्याच गांवांत आसना कचरो ना आसना, पण खूब कचरो जावन पडलेलो आसा डब्बल. आनी पावसान जर पडलो तेजेर तर पावसान ती घाण सगळं पसरता. येवंक वचोंक सुद्दां मेळना. Mahesh Govekar, Gautami Gaonkar and Muzaif Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Environment Minister Alexis Sequeira has clashed with the media once again, accusing some reporters of mischievous reporting. Previously, he got into an argument with a journalist and promised to resign if he was found to be wrong. Although he was indeed proven incorrect, he remains in office. The Environment Minister made this statement in the middle of a question and answer session on Sunburn. I am not saying media does all the time highlights bogus news. I'm not saying that. I'm only trying to say
that many a time you have got some mischievous people amongst you all who try all this. This is what I'm saying. Watch his earlier altercation with the media from a few days ago. कोणी सांगितलं तुका फिश मिल घालपाक प्रपोजल हा म्हणून त्यांनी सांगितलं तू दाखय म्हाका काम सोडून नागडो भोंवता ना जाल्यार जालें हे उतर मागेलें तुगे चॅलेंज जावंक येता जर तर सरकाराची प्रपोजल आशिल्लो I will resign as minister tomorrow. Solve. I will resign as minister tomorrow. Solve. जालें चल Government has acquired 35,000 square meters of land. In those 35,000 square meters of land, around 9-10,000 square meters of land has gone for construction of the road. In that 35,000 square meters of land has gone. There's a pond there, which is about 9-10,000 square meters. This itself reduces that 35,000 reduces it to about 15,000. तिंतूर कितें आहा पेट्रोल पंपाक जाग दिला तुगे एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉकाक जाग गेलो आहा तुगे नेट मेंडिंग फॅसिलिटी थिंगाय जाग गेला तुगे आयस फॅक्टरी जाग गेला मागीर उरला खूंय तरी आसतना तुम बोर्ड सरकारान फिश मिल घालपाक जागो उरता थिंगा कोणें सांगितलं तुका फिश मिल घालपाक प्रपोजल आहा म्हणून त्यांनी सांगितलं तू दाखय म्हाका फिशरीज डिपार्टमेंट आमकां स्टेटमेंट दिल्लो फिशरीज डिपार्टमेंट स्टेट अरे फिश मिला तेजो प्रपोजल आसा हांव काम सोडून नागडो भोंवता ना जाल्यार जालें हे उतर मागेलें कितें फिशरी डिपार्टमेंटान आमकां प्लॅन दाखयलो एक मिनिट हांव तुगे चॅलेंज जावंक येता हय, एक जालें. मिनिट हय आपय भटकार एक मिनिट म्हाका फुटकार आपोवपाक गरज ना सांग. हे 35,000 स्क्वेअर मिटरा भितर हय जर तर सरकाराची प्रपोजल आशिल्लो टू पुट द फिश मिल प्लान हय हे 35,000 स्क्वेअर मिटरा भितर हय आय विल रिजाइन एज मिनिस्टर टुमॉरो चल जालें चल आतां तांकां सांग हांव चॅलेंज घेता पळय Dylan Rodrigues and Mozef Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. The weather remains dry, but the IMD has extended the yellow alert for thunderstorms and lightning for another day, now covering October 2nd. Here's more on the weather. In their latest forecast, the IMD has also warned of the possibility of strong winds accompanying the storms. While they expect only isolated areas to be affected, citizens are urged to remain cautious. For the rest of the day, Wednesday will be hot, humid and cloudy. Temperatures are expected to reach 33 degrees Celsius, but with elevated humidity levels, the real feel could be close to 40. It is advisable to stay hydrated and spend more time indoors. As night falls, we can expect lows around 25 degrees Celsius with a chance of light haze and fog. It might get slightly chilly, so having a light jacket on hand could be a good idea. IMD issues yellow alert for Wednesday. Thunderstorms expected at isolated places. Mostly sunny weather likely for the rest of this week. Temperatures to remain stable, but humidity set to rise. Humid conditions to intensify heat. Citizens warned of heat stroke risk. Maximum and minimum temperatures on Wednesday 33 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.